घेऊन गुरुसंचे करूया निवारण कामचे देवा आमच्या दुष्मानांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. समयाच्या आबडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्म्यावरती गरजेस झाली. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंती मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. अबळे समयाची साकण तुझ्या सत्ता प्रमाणे मुझ्या ते जाऊ. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंती मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. आणि देवसपूत मनीसलो नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंती मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. भगवंती देवाच्या मये अमापसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाती प्रार्थुया येसोम्या पुढळव्यांवरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जणा झाल्या देवा गल्या बडव्या मुझे रखण्या सर्गीचे दयेन माका दिलाय तुझे दबेन मुझे मोत उसवाडाय माका राज संभाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सांव तुझे राज समकयूं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारान सांव आमसोदी पडतो ग्रास आसम काही आणि मी आमचे सुखलेल्या भूषिताव तशांची पदका बघस आणि आमका काळ्या पडत दिनका पण वाईटांतल्या आमका निवार. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंती मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्रात्म्या जसो आदि तसो आणि सदा आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाची उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की साम चॅप्टर 145 वर्स 18 आनी 19. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्यो आयतारचो दीस आमी देवाक अर्घ दिवचो दीस जावन आसा. आदव्यांताचो दुसरो आयतार जावन आसा. आज आमची चिबी सुमेच्या तान समर्पण दिवया कित्याक ह्या आदव्यांताच्या काळार जायती बाबडी उपास मागण्यान भाग घेवन आसा. हांव मात्र न्हय हर एका वायटा फाटकन हे बरे चिबी जिवन क्रिस्ताक मुच्या आनी तुज्या काळजान स्वागत करूंक आमी तयार जाल्या. तसो जेजू आज आमच्या काळजां मनां धादोशी करूं दी आमची काळजां मनां संतोशान भरूं दी आमच्या काळजांत असले सगळे अत्रेग वायट वडण्यो पयस करून हर एक आमच्या काळजाचे अत्रेक तो भागवून दी. मात्र न्ही पवित्रात्म्याच्या ज्ञानान आनी फळांत तो आमकां भरूं दी. उतार म्हणटा की आमकां आज प्रभू आपुर्वायेचे आयचो दीस अरम करचे हे उतार जावं आसा. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळ जातावन ताका उलो मारतल्या सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. पळ्या परतून म्हणटा आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक ह्या सकाळीच्या वेळार तूं ताका उलो मारतय जाल्यार आनी काळज जातावन ताका उलो मारतय जाल्यार काळज जातावन ताका तूं उलो मारतय जाल्यार सर्वेस्पर तुज्या लागींच आसा तुज्या लागींच आसा. त्या खातीर साम चॅप्टर 130:1-2 बो अपुर्बायचें किर्तन आमी हर एक दिसा वाचत असलें किस्त किर्तन जावन आसा म्हणटा की आमकां तुझे कान चिंदू तुझे कान चिंदू हर एक दिसा आमच्या विनवणेच्या काळात ताळ्याक ताचे कान चिंदू नसता. जेन्ना मी विनवणी करता देव आमचे मागणे आयकता. परतून म्हणटा जरमे चॅप्टर 33:3 बो आपो भायर उतार म्हणटा की पळय घडी बरं आमी म्हाका तूं उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो हर एक दिसा म्हाका तूं उलो मार.
आमच्या कष्टान दुखान इरारान बेजारान हस्कतकायच्या वेळा संवसाराच्या मनशांक न्ही, संवसाराच्या वस्तूक न्ही, आनी कोणाक न्ही, देवाक उलो मारया. कित्याक हांव ह्या दिसांनी सांगता, देव देव, कित्याक आमची कनेक्टिविटी आमच्या देवा लागीं आसूंक जाय. कित्याक ताणें आमकां रचल्यात, आमी ताच्या अधीन आसांव. उडास दवरा म्हज्या मोगाचे न्हू, रचल्या रचणारांक कळीत आसा आमचें जिवीत कशें चलोवन वरीचें. रचण्यार रचल्या रचणारांक कळीत आसा आमच्या जिविताची मांडावळ कितें म्हणून. रचल्या रचणारांक कळीत आसा की आमचो फुडार कशें चलोवन वरीचें. त्या खातीर रचल्या रचणारा लागीं हर एक दीस आमी रावोंक जाय. ह्या सकाळच्या वेळार तुका काम दिल्ल्या त्या प्रधनियाक कळीत आसा की तुजें काम कशें चलोवन वरीचें. तुजो फुडार दिल्ल्या त्या देवाक कळीत आसा की तुजो फुडार कशें बांदून वरीचें. तुका भुरगीं दिल्या त्या देवाक कळीत आसा की त्या भुरग्यांक कशें सांबाळीचें. वय म्हज्या मोगाचें न्हू, विशेश रितीन आज आज सोम्याक आमी उलो मारच्या मारता आसतना आमची काळजां, आमची मनां, आमची जिवीत ताच्या हातान आमी समर्पण दिवया. प्रत्येक तरान पातकाच्यो संवयो, पातकाच्यो वडण्यो आनी सगळे पातकाची जी कितें पाळां आसात आमी हुमटून काडया. पळय उतार म्हणटा की परतून वर्स 19 साम चॅप्टर 145 वर्स 19 पळय. आमी आपणाक बियेतनाची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. परतून म्हणटा पळय, आपणा बियेतनाची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. हर एकल्या जण एकल्यांची बोब तो आयकता आनी आमकां निवारता. आज आमकां निवारच्या देवाक आज आमी उलो मारया. आमकां निवारच्या सोम्याक आमी आराधन करया, ताका अर्घा दिवया. तुमचो दीस आयसो रचणाराच्या हातान समर्पण दिया. रचना चलोवन व्हरून दी, रचना न्ही, रचनाच्या हातान, रचनेच्या हातान दिल्ले वय जाल्यार रचना हर एक दिसा पाड घालताली. रचणाराच्या हातान दिल्ले वय जाल्यार रचना भोव आपूर भायर चलोवन व्हरतलो. एकडी आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत त्या सोमेच्या हातान समर्पण दिवया. ताची अगणी सगत ह्या सकाळचे आमी अनुभव करया. ताची पदवी, ताची कृपा ह्या आयतारच्या दिसा सोम्याक समर्पिल्ल्या दिसा आमची काळजां मोरां त्या सोमेच्या हातान समर्पीत करया. आमचे उण्यापण हस्कत काय त्या सोमेच्या हातान दिवया. ताचे बोब घेवन अमोलीक रगत आमच्या जिवितार वळोवन दिया. वळा म्हजो आत्मो छिन्न कूड कुडीचे सर विश्वे जेजूच्या हातान समर्पण दिव्या. ताच्या अमोरीक रक्तान आमकां नितळ करचें तर माग्या. सगळ्या बंदकणीतल्यान सुटका मेळचें तर माग्या. सगळ्या बंदडांतल्यान सुटका मेळचें तर माग्या. उण्यापणांतल्यान अस्कत करतल्यान सुटका मेळचें तर माग्या. ताची कृपा आमच्या जिवितान वळणवचें तर माग्या. वळा एकडी भर ह्या गायनान भाग घेवच्या पयले आमकां सुमी सुमेचें समर्पीत करून त्या सुमी अर्घ दिवन एक गीत आमी गावया. वळा तुझी स्तुती करता देवा, तुझो मोग करता देवा, तुझो मोग करता देवा, आम्ही स्तुती कर म्हणया. वळा देवा तुझी स्तुती करता देवा, तुझो आसो मोग करता देवा, तुझो मोग परत म्हणे देवा, तुझी हांव स्तुती करता देवा, तुझी स्तुती करता देवा, तुझो हांव मोग करता देवा, तुझो मोग करता म्हणे आम्ही देवा, तुझी स्तुती करता देवा, तुझी स्तुती करता देवा, तुझो आसो मोग करता देवा, तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसा पर्या तुझ्या रसांत पावता पर्या. म्हजो जीव आसता पर्या, म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या रसांत पावता पर्या, रसांत पावता परत म्हणे म्हजो जीव, म्हजो जीव आसता सकाळी चल म्हणया आम्ही तुझ्या रसांत पावता पर्या, पावता पर्या सोमिया सोमिया तुझ्या रसांत पावता पर्या, तुझ्या रसांत पावता पर्या सोम्या, तुझ्या रसांत पावता पर्या, तुझ्या रसांत पावता पर्या. परत देवा तुझी स्तुती करता देवा, तुझी स्तुती करता देवा, तुझ
असो मोग करता या सगळ्या चळमुणया देवा तुझो असो मोग करता तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता तुझो मोग करता मजो जीव तुझ्या रसान पावता पर्या सदांस मी त्या सुनेच्या मोगात एक समरव्या तुझ्या रसान पावता पर्या समिया तुझ्या रसान पावता पर्या सगळे सांगत आपण तुझ्या रसान तुझ्या रसान पावता पर्या दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या सक्तेन हाव सगळे म्हणे आम्ही दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या सक्तेन हाव गायता मुझो जीव आस्ता पोर्या तुझ्या राजा तुझ्या राजात पावता जीव आसा पर्या जीव आसा पर्या आणि तुझ्या रासान पावता पर्या हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव जीव आसा पर्या तुझ्या रासान पावता पर्या पावता म्हजो जीव आसा पर्या जीव आसा पर्या तुझ्या रासान तुझ्या रासात पावता पर्या तुझ्या मगाचेर म्हजो जीव आसा पर्या ताच्या राजान पावता पुर्यान त्या सोम्याक आम्ही स्तुती करया वाकणया तसो मोग करया कित्याक आम्ही हांगा थांबून जे कितें करता परतून तेच म्हज्या मोगाचेर आम्ही सर्गीच्या राजांत करूंक जाय त्या खातीर तुजो हांव मोग करता जेजू ह्या संवसारांत आसता पुर्यान मात्र न्ही तुज्या राजान पावता पुर्यान सदांच हांव तुज्या सांगाता रावता तुजो मोग करता हांगाचे दोन टेस्टमनी आम्ही ऐकुया त्या सोम्याक आज आम्ही अर्घा दिवया आनी वाकणया इन थँक्स अँड प्रेस टू हेवनली फादर I, Pauline Fernandez from Pune, like to give my testimonies and I ask pardon for delaying the miracles of Jesus done in my life. Many a times we were traveling to our hometown. Jesus helped us with safe journey, helping us through our guardian angels time to time. Once my daughter-in-law ticket was not confirmed. She requested the TC, but he would not listen. Then God helped her, sending a policeman who requested the TC and offered his seat to her. Thus, she had a safe journey. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशयतां साक्ष दिवंक गळ्याक केल्ल्याक हांव देवा कडेन बक्षणें मागतां म्हज्या दुवेक गोमटे कडेन फळां भरीत उदेल्लें आनी डॉक्टराक दाखयल्ल्या वेळार डॉक्टरान म्हणलें इन्फेक्शन ओवरवी जालां म्हूण आनी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडलें ब्रदर आमकां वर्ड ऑफ गॉड सॅम 55:22 सॅम 34:19 सॅम 118:6 आनी 7 आनी सदांय सांगून आसिल्लीं दिसान दीस ताचें फळ नपयस जावन गेलें देवान म्हज्या भुरग्याच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर हांव अर्घां दितां आनी ताका मस्तुबे आसिल्लें शिकिल्लें मोतीन दवरूंक कश्ट जातलें दुसरी साक्ष जावन आसा ताका ताप घडे घडे सोन येतलो ताचे खातीर मागोंक ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडलें ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड सॅम 30:10 सॅम 86:7 सॅम 86:3 हीं देवाचे उतार सदांय सांगून आसिल्लीं ताका बरें केल्ल्या देवाक हांव अर्घां दितां थँक्यू जेसू आनी हांव दुसऱ्या भुरग्या खातीर सक्रमेंता मुखार सदांय मागून आसिल्लीं देवान म्हज्या जिवितांत भुरग्यांचे दिणें फावो केल्ल्या खातीर हांव अर्घां दितां थँक्यू जेसू हालेलुया हालेलुया आनी ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाक आनी सर पदरेपांक आमच्या तेसांवा खातीर मागिल्ल्याक हांव देवाक अर्घां दितां थँक्यू जेसू प्रेसू जेसू हालेलुया हालेलुया जण एकले आज सकाळीच्या वेळार आम्ही बसून उसारया आज साम चॅप्टर 16:1-11 म्हणसर जण एकले आम्ही सांगत उसारया आणि म्हणया म्हाका सांबाळ देवा हांव तुका शरणां येता सर्वेस्पराक हांव सांगता तस म्हजो स्वामी तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना देशांतले भाग्यवान श्रेश्ठ मनीस तांचे ते म्हजो सगळो संतोश पारक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात
पिवनार्पणचे रगत हांव तांकां केदीस वचचो ना, तांची नांवां म्हज्या वांटाचेर केदीस घेवचो ना। सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायज, तुंस म्हजे पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजे अदृश्ट। मेज मापाची दोरी म्हजे तावन सोबीत जाग्यार पडली, खरेंच उत्तम म्हजे दायज। म्हाका बोध दिता त्या सर्वेस्पराची हांव स्तुती करतां, रातचे लेगून म्हजे काळीज म्हाका शिकयता। सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीच हालचो ना। देखून म्हजे काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो संतोषता, म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता। कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सरचो न्हय, तुझ्या भक्तांक फोंड पळोवंक दिवचो न्हय। तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो, तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती। आनी तुज्या उजव्याक सासनाचें सूख, तुज्या उजव्याक सासनाचें सूख हर एका दिसा तूं म्हाका फावो करनासाय। बो आपोबायचें किर्तन पळया, म्हज्या मुखाचे न्हू म्हणटा की साम चॅप्टर 16:8। आज बरेकन हे किर्तन प्रॅक्टीस करा। साम चॅप्टर 16:1 इकरा 11 पर्यंत, 1-11 बो अपुर्बायन 8 म्हणटा की पळया। सर्वेस प्रभु सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता। दाविदाचे किर्तना म्हणटा की आज आयताराच्या दिसा तुज्या देवाक तुज्या दोळ्या मुखार तुवें दवरूंक जाय। तो तुज्या उजव्याक आसा, भियानाका, तो तुका सांबाळून व्हरता, तो तुका राखून व्हरता। त्या सुम्या मुखार तुजी जिबी समर्पण दी, तोच तुका राखून दी, सांबाळून दी। बो अपुर्बेची दोन टेस्टिमोनी आयकुया, त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया वळार। म्हजें नांव जिसिंता, हांव म्हजी टेस्टिमोनी दिवंक शेता। म्हाका 2 वर्सां जावन हाता पांयाच्यो गांठी मस्त दूख आशिल्ल्यो, कितले वखत केल्यार बरेपण जावंक ना। 1.5 वर्सां जावन ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सकाळीं दनपारां संजेर आमी आयकतले। हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें, ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, सदांच आमी रिपीट करनाशिल्ले। आतां गांठीची दूख संपूर्ण उणी जाल्या, देवाक जावं अर्घा होगलाक। तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या संध्यांक देव बरें करूं दी, आनी विष्णार आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून मागतां। थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया। हांव मॉली रॉड्रिगस बंटवाळ बेळूरतान उलयतां। हांव म्हज्या सिस्टर इन लॉची टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां। ती नोव्हेंबर 1 हप्त्यांत पडली आनी तिका हॉस्पिटलांत ॲडमीट केलें। थंय तिका ऑपरेशन जालें, ऑपरेशन जाल्या उपरांत तिका लूज मोशन सुरू जालें आनी तें दिसा तें रावंक आयकनासलें। देखून हांवें ब्रदर ब्रदराक पिटिशन जालें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें हांवें म्हज्या कुटुंबाच्यांक सगळ्यांक दिलें आनी तें आमी म्हणून आसलें। हांव 10 दिसां उपरांत ती हॉस्पिटलांत रावन कॉन्वेंटा पाटी गेली, आतां ती बरी जावन येता। देखून सर्वंदराचो हांव उपकार पावडटां, ताणें येदा व्हडलो उपकार केल्ल्या खातीर, आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा। पळय म्हज्या मगचून आयची एक मोठे देवाची उतार, आयजाय चॅप्टर 11:1 आमी आपोरबायन इकडे आयकुया वळार। जेस्तेच्या मळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजत। पळय परतून वाचचे, आमी जेस्तेच्या मळाक एक कोंब फुटतालो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजाताली। सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो, सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो। जाणवायसो आनी समजणेसो, जाणवायसो जाणवायसो आज वेस्टा म्हाका ते जाणवाय खातीर मागा। कित्याक म्हणटा रे, म्हज्या मगाचे न्हू जायते वेळ बोलता हांव, हे फस्ट पॉयंट। कित्याक म्हणटा रे, कोणेंय सांगलें मी आयकता, हांव लाखांनी करोडांनी दिता, हांव मागीर फसता हांव। त्या खातीर आज कितें करचें पयलें सुम्या तुजी जाणवाय म्हाका दी। तुजो रस्ना तुजें सांगता आसा न्हय गे, तुजो रस्ना तुका सोडटा गे, तुजो रस्ना तुका बुडोवंक दिता गे। जस्ट आमचो बाबडते पुडी वाडाय आमच्या मोगाचे न्हू। आज कोणेंय सांगलें गे 20 लाख दिल्ले वयस 40 लाख जाता तुका 1 वर्सांनी, साध्य आसा गे। कोणी आपल्या बोल्सांतले पयशे घालून दिवंक तयार आसा गे। ही देवसरची फुटकिरी कुतांत्रा। कित्याक म्हळ्यार रे, तुका रडयशीचे, तुका दुकान घालीचे, तुका देवाच्या मोगांतून पयस करीचे, ताची मांडा वळ तुवें जिवितान पूर्ण करीचे, देवसरची कुतांत्रा। देवाची तशें न्हय, देविस्वासी तो तुका फसोंक दिलें, जांफळो स्लोली व्हरता,
तूं फसोंक दिना जावं फ्रस्तोली तुका मुखार व्हरता तुका दिसता सगळीं एकच पण जिगजाग करून वयर गेली हांव कितें अशें ते बरें तुज्या जिवितांत बरी एक मांडवळ घालते घालते तुका वयर व्हरता त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ब आपूर भायर म्हणटा की आज देवाचे सर्वेस प्रसोत्मो ताजेर रावतो जाणव हे सोत्मो जाणवाय खातीर मागीर एक घडी बरो आमचे दोळे धाबया सुमिया जेजू आयच्या दिसा जाणवायन म्हाका भोर जाणवायन म्हाका भोर जाणवाय सोत्मो म्हजे देवय सुमिया जेजू सुमिया जेजू सर्गींची जाणवाय सर्गींची जाणवाय म्हजे देवय सुमिया हालेलुया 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 दुसरो समजणेचो आत्मो समजूंक हर एक कितें जाता म्हज्या जिवितान आमी समजून घेवंक जाय समज पुरपूर ते रावचें न्ही शिराप ते रावचें न्ही वायट पळयत रावचें न्ही हेर आडपांय दिते रावचें न्ही समजून घे कोणी कितें उलोवन दी तूं तुज्या देवा थंय एक जावन आसाय कित्याक भिया थंय आज सगळे वायट जातावन तुका सुटका लाभूंक जेजू तुजे समजणेचो आत्मो तुजे देवन येवन देवन मागया बुदीचो आत्मो थोड्या फुडें आमी बुद्ध नातल्या बरी करता कित्याक म्हळ्यार आमकां खतखत ना कशें व्यथे रावता हांव कशें व्यथे रावता कुटांब आसा भुरगीं आसात जाल्यार कुटुंबाची जबाबदारी ना कितल्या बाबड्यांक भुरग्यां म्हणाची जबाबदारी ना बायलेची जबाबदारी ना बायले घोवाची जबाबदारी ना नित्य रावचें पयशे खर्च करता रावचे हॉटेलाचे ऑर्डर करता रावचे सो जायते पुटी आमी कितें मागीर लाखांनी रीण पडूंक आनी अरे बाबरे हांवें त्या दाळा सांबाळीचें आसलें हांवें वायट केलें चूक केली त्या खातीर बुद्धी खातीर मागया सुम्या आमकां बुद्धीचो आत्मो आमचे देवें कितें हरी समजून घेवंक म्हज्या कुटुंबा जिवितान कितें गरज आसा तें पूर्ण करूंक आज म्हाका करपा लाभय त्या खातीर हांवें मागूंक जाय बुद्धी जो बुद्धीणार आत्मो आमचे देवन येवं दे म्हणून एक मागया दोळे आमचे दामे सुम्या जेजो सुम्या जेजो म्हज्या जिवितांत जायते पटी विसर पडला सुम्या जेजो तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर बुद्धीचो आत्मो आज म्हजे देवन येवं दे सुम्या जेजो सुम्या जेजो तुज्या सक्तेन तुज्या देण्यान तुज्या फळान म्हाका भर सुम्या हालेलुया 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 पण आम्ही जे मगच न्हू दुसरें म्हणटा की पदवेचो आत्मो देवान तुका पावरान अथॉरिटी दिला जेरेमिया चॅप्टर 1:10 हर एकल्या पावरान अथॉरिटी दिला त्या खातीर पदवेचो आत्मो जायते पुढे आमच्या घरांत इल्ले समस्या जाले आमी कोणाकर सांगते रावचे उसारचे आमचे पुरो दुसऱ्यांच्या घरांक सांगून येवचे त्या बदला मागा पावरान अथॉरिटी तुका देवान दिला तुजे भुरगे आस तुवें उतर आयकना गे तुजे घोव अस्क जाला तुवें बायल अस्क जाला गे इवन किंवा तुवें समस्या लागी माग समय लागी साम 121 साम 23 पळया साम 51 कितें चड उणें जाला खंय सांपडलात माग साम 51 मागा हे सुम्या तूं दैवीक सकत आमच्या कुटुंबांत देवय तुज्या रक्तान नितळ कर म्हाका अभिशेक कर सगळें वायटपण काळोखाची पदवी अनकर सकत तुज्या नांवान तुज्या अमोलीक रक्तान बांदून हांव कालवारच्या कुर्साच्या मळान दवरतां पिडा कर अनवरा आमच्या घरांत कितें अस्कत येयलां हे सगळें अस्कत चतपे बांदून हांव कालवारच्या कुर्साच्या मळान दवरतां पावर ऑन अथॉरिटी देवान तुका दिला ती पावर ऑन अथॉरिटी हर एक दिसा जेजूच्या नांवान तुवें तुज्या घरांत मागोवंक जाय तेन्ना तुजे घर आशीर्वादाचे बेसांवाचे आनी कुरपेचे जावन बदलता भिवची गरज ना जायते पुटी आमी भियेतांव म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक जाण कुवेट एक भाव हांव गेल्ल्या वेळार म्हाका मेळ्ळो आनी तो भाव म्हणालो इतली पेपर हाडून दिली म्हाका तेणें आनी म्हणालो ब्रदर एका वर्सांतून कितें बायबल कोटेशनां तुवें दिली सगळीं बरोवन बरोवन हळय हे तुज्या मुखार इतली आसली इतली आनी तो म्हणालो लोगी हांव सकाळीं हर एक दिसा मिसा येता आनी पवित्र सक्रम चापलांत हांव बसता हांव लास्ट म्हयन्या मिस येता आसतना हांवें थंय इतली सुण्याची रास म्हज्या भोंवतणी म्हाका भिरांत सुरू सगळीं सुणी भोंगूंक सुरू जाली हांव बायबल वर्ड्स रिपीट करता येतालो मागीर कितें करचें म्हणून सडनली हांवें म्हणलें हांव सर्वेस पळ सगळ्या मनशां कडसो देव म्हाका कितें असाध्य आसा म्हाका कितें असाध्य कंटिन्यू सुण्या म्हाका विचारले विदीन दोळे उक्ते करचे पयली एकी सुणी ना आनी तो म्हणटा की साबले वय जात ती साबच्या बरी आयल्या सगळे रावंड करून भोंवते आसात देवाचे तर बळिश्ट करपेचे सत्तेचे म्हज्या मगाचे न्हू पळया ह्या बाबाचे उसारणी उसारणे द्वारी तूं अद्भुत अजापा अनुभव करून घे उसारणी
उसारणी खाली बायबल वचून फोल्ड करून दवरचें न्ही. उसारीचे आमचे जिबेन, उसारीचे आमचे जिबेचे तकले देवाचे उतार, देवाचे उतरान सुटका सडवण बाचे बी बरेपणा. त्या खातीर मागीर पदवी सत्म पावरान एथॉरिटी देवान तुका दिला. पदवी जिजू तुजे जिबितान हरे क्रिस्त देवा. त्या खातीर आज तुका कितें समस्या आसा पावर आनी एथॉरिटी देवान तुका पदवी, देवाची पदवी तुजे जिबितान क्लेम कर, क्लेम कर, क्लेम कर. सो म्हज्या मग चेनू परतून पळया पदवी सत्म सर्वेस्परचे शाणेपण आसा आनी भिरांती सत्म देव भिरांत आमचे भितर आसूंक जाय. कितेंय करचे पयले थोड्यान कोर्टान घालून ओडटात ओडटात ओडटात. आवय बापाय पळयनासतना आज पळयताल्या विशांती खेबडावे करनासात. थोडे पुढे गोवाचे नांव दुबावन पाड करतात, पाड करतात. बायलेचे नांव पाड करतात, कळीत ना. दुबाव दुबाव दुबाव. तू ताच्या उठू गेले, तू हाच्या उठू गेले. देव भिरान दवरा. देव तुका पळोवन आसा म्हणून उडास दवर. आज तुका पदवी आसा, हुद्दो आसा म्हणून कोणाची निंदा करिनाका, कोणाकी वायट करिनाका, कोणाचे नाव पाड करिनाका, कोणाकी सकेल घालिनाका. आज देव भिरान तुझ्या काळजांत आसूं दी. कोणाच्या आस्तीचेर वचून केस करिनाका. कोण दिल्ले पयशे तांकां टायमार पाटी दी. तुज्या गरजेक ताणें दिला ते पयशे पाटी दी. जावं फुडें खंयच्या वाडीक दिला सांग, म्हाका आतां दिवंक जायना. मुद्दल कॅश कितें दिल्ले तेतून घे. प्लीज तांचे कडेन रिक्वेस्ट करा. दिल्ली वस्तू तांच्या पाटी परतून दिया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू देव आमकां पळोवन आसा म्हणलें विसरनासतना ते देवाची नदर लावन आयचो दीस आयतार असो आमी आराम करता आसतना. आज आयतार मिसाच्या बलिदानान भाग घेता आसतना भायल्या गांवांत वावर करतले तुमी जण एकले. तुमचो दीस देव भिरांतीचो जावन बदलून दी. आज आज खंयच्या वायटा सांपड नासतना देव तुमकां राखोवं दी. तुमी वेताना ट्रेनीर हे ट्रॅवलार ह्या गाडयेर वेता आसतना हे मागणें आयकता जावं फुडो देवाचे उतार तुमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावन बदलून दी. सगळे तुमचे समस्या, सगळे तुमचे कश्ट तुम्ही जोडिल्लो वावर, वावराचो फळ तुमकां खावंक तो जेजू फावो करूं दी. कश्ट अनवरां इराराय तुमच्या जिवितांत तुमकां सण पयस आसूं दी. समाधानाचो दातर हर एक दिसा तुमकां समाधान दिवं दी. हे घडी परी आमचे दोळे दामपया माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू समेश अगणेश सकत आमच्या देवाने वंदी. मोगाळ इश्टा जेजू आज आमचे जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. वायतर असो दीस नंदन कर, आशिर्वादीत कर, बेसवांनी भरलो कर. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर, कृपेन भर. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्गींच्या सक्त्यान आमकां भर. पवित्रात्म्याच्या देण्यान फळान कृपेन आमकां भर. सर्गींच्या सक्त्यान आमकां भर. आशिर्वादीत कर. दैवीक तुजी सकत आमचे देवे म्हणून तुज्या लगीन प्रार्थन मागता. आज कोणी ऑपरेशन आसा कोणाचे, कोणाचे आज कोर्ट आज ऑपरेशन आसा, हाताखाली खंयची कामां आसा, फंक्शन आसा, प्रोग्राम आसा, हे सगळ्यांचे जो तुजो आधार मागता. तुमचो सामको राखून व्हर म्हणून तुज्या लगीन प्रार्थन मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आयतार असो दीस जावन आसा. प्रत्येक तरां आज सांजेर बॅरेन सांजे साडे पांच जावन साडे सात वरां पर्यंत कामगारांक विशेश आराधन आनी मागणें. बॅरेनच्या जाणेकल्या भाव भयणांक मोगाचे आनी वत्तायेचे आपोवणे ह्या पांच दीस रितीरेक. बॅरेनच्या मात्र न्हय कतार आनी खंयचे कुशिलो गांव आसा तुमकां. लास्ट कुवेटांत एकली न्यूझीलँड थावन एकली कॅनडा थावन एक भाव खाले टेस्टमनी खातीर दुबय थावन आयिल्लो. म्हज्या मोगाचे न्हू कुवेट वडा संख्यान ह्या चार दीस कितले लोकांनी अचापा अद्भुत अनुभव करून घेतला. ह्या बॅरिनांत आमी जेजू सांगात रावून वर्ती सकत वर्ती पदवी अनुभव करया. सांगा एकामेकाक आनी जेजूच्या मोगा लागीं आमी कुटाम जावन एक जावन ते जेजू आराधन करया. आमेन. बरें चार टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. I like to give my testimony for the wonderful miracle Jesus has done in my life. My name is Reshma from Kuwait. I got this prayer link from my mother. I had lost my job in January this year. For many months I had been searching for a job. I went to a couple of interviews but nothing was working. I sent my petition to Brother Prakash and Brother Prakash gave me word of God, Psalm 91 verses 15, Philippians 4 verses 6 and Matthew 7 verses 7. I kept on repeating this word of God with faith, and every Friday I used to fast and pray. I was regularly praying
two times in the morning prayer and afternoon 3 o'clock prayer in front of the Blessed Sacrament. Jesus did a wonderful miracle in my life. After almost 9 months, I got a very good job with good salary, which I had never expected. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I thank Brother Prakash and his team for continuously praying for us. I pray to Jesus that he shower his blessings on Brother Prakash and his team and their families. May Jesus bless them in their mission and spread the word of God all through the world. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. हाँ, मैंगलोर ता हूँ ना. मका ने मुझे अब तक डस्ट एलर्जी असली मस्त वक्त के लिए इलिए कब तो उन्हें जाता मागी तशंस तल्लो तल्ले भीतर कर जोन चे कुंकली यानी पूरा पुरतुन सुर जाता ताचो उपरांत मैं ब्रदर प्रकाश का पिटीशन गला. ब्रदर प्रकाश ने मका बाइबल अच्छे वर्डिंग्स दिले तेर वर्डिंग्स हाँ ने मुझे पुत सदाए रिपीट करना असलिया आता मका मैंने मुझे पुताक डस्ट एलर्जी आणि कोंकली मस्त उण्या झाला आणि मस्त बरेपणी असा. ब्रदर प्रकाश आणि त्यांच्या टीमाक हा काळजा जाऊन देव बरे करू म्हणता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्रि एक देवा बापा, पुताक स्पिरी संताक जावं मान महिमा सस्नाच्या सस्नाक आमेन. हांव जायत्या वर्सांत हांव न्हू कुटुंबांत आमच्या ना समाधानेन जियेतालीं, मुतीच्या इरारायेन बेजारायेन जियेतालीं. तरी जेसून म्हाका कितेंच एका दिसाच्या एका घडयेकी म्हाका सोडणू घालूं नासलें. मुस्त रडटालीं, जेजू लागीं सदांय उलयतालीं, मिसाचें बलिदान भेटयतालीं. एक दीस ब्रदर प्रकाश हांचें लिंक म्हज्या धाकट्या भयणीन दिलें, तें हांव सदां आयकतालीं. दुसऱ्या वर्सा हांवें ब्रदराक म्हजे सगळे कश्ट सांगले. म्हाका ताणी देवाचें उतर दिलें. हांवें तें उतर सदांय रिपीट केलें, बायपाट केलें. म्हज्या मतीक मस्त समाधान भोगलें आनी हांव आतां संतोश समाधानेन बऱ्या भलायकेंत आसा. घरांत मस्त समाधान शांती आमच्या मदें रास करता. जेजू त्रियेक देव आमकां मेळोवंक आयिल्लो आनी ताची शांती समाधान आमच्या मदें सोडून गेला. इतलें व्हडलें अजाप त्रियेक देवा बापान जेजू क्रिस्तान आमच्या पवित्र स्पिरितान आमकां बरुल्ले खातीर म्हज्या काळजांत हांव अर्गां पटयतां. आमच्या खातीर बापा लागीं विनंती केल्ल्या आमच्या मोगाळ भावा आनी ताच्या टिमाक, तशेंच आमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय दिल्ल्या सोर्या सकांक काळजांत हांव वंदितां. आनी तांकां सर्वांक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी संतोश शांती समाधान देव बाप लाबोवन दी म्हूण मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव गालपातां देवाच्या उतरां दरवीं म्हाका मेळिल्ली सात बऱ्यापणांत हांव सात टेस्टिमनी दिवंक शेतां. पयल्यान पयलें हांव त्रियेक देवाक अर्घां दितां म्हाका लाबल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर. तशेंच टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्या पाश्चाताप पावतां. पयली साक्स हांवें कोविडा वेळा काम करताना म्हज्या एलमेंट्स मेळोवंक मस्त गळाय जाल्ली. त्या खातीर हांवें पिटिशन धाडलें आनी म्हाका चिंतिल्ल्याच्या की सड पयशे मेळोवन म्हज्या मम्मीचें घर बांदूंक मोग जाली. दुसरी साक्स म्हज्या मम्मीचें घर 3 वर्सांतावन बांदूंक जायनासतना काम रावल्लें आनी तें ह्या वर्सा कंप्लीट जावन घराचें हावज वॉर्मींग जालें. तिसरी साक्स हांव काम करचे कडेन कोविडाचें रिझान दिवन 2 हप्ते मात्र रजा दितालीं आनी हांवें काम करच्या हर एकटेच्या तरबेन पिटिशन धाडलें आनी आमकां मार्च म्हयन्यांत 35 डेज रजा दिवन सुर्य मिनिस्ट्रीन ऑर्डर दिलें आनी हांव बऱ्या तरान गांवांक येवन पार्टींग कामाक जॉयन जालीं. चवथी साक्स म्हज्या पुताक ल्हानतावन टांगटाय प्रॉब्लम आसले. आर लॅटर सांगूंक येणासले. एका वर्सांत हांवें कितले प्रयत्न केल्यार जावना आनी आतां तो आर लॅटर बऱ्या तरान प्रनावन्स करता. 25 ह्या वर्सा 2 फावटी म्हजी भलायकी बिगडली आनी हांवें मागोवंक रिक्वेस्ट केल्लें आनी हांव म्हज्या रिपोर्टाक राखोण आसली आनी कॅन्सर ना म्हणलो रिपोर्ट म्हाका फावो जालो. 26 म्हज्या कुटुंबां मदें जायतो मन आसता पासून एकामेका उलोवणें नातलें आनी डिवायन मसीच्या प्रेयराच्या आयकून आतां कुटुंबांत एकामेका बरें उलयतात आनी बऱ्यान आसात.
सातवीसाक म्हज्या मम्मीची घरची बांय कोणटना बरें उदक मेळो मागल्लें आनी मे म्हयन्याच्या सुरवेरच बांयंत 7 फिटां उदक आसलें. हें न्हय आसतना म्हाका ह्या मागण्या द्वारी मस्त बरेंपण जालां. देवाचें उतर रिपीट कर जावचें अजाप हांवें पळयल्यान. म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या टिमा देव बरें करूं म्हणटा आनी हे मागणें मुखार सुनरो देव तांकां फावो करून दिवं मागता. थँक्यू जेजस, प्रेज यू जेजस.